Hello and welcome to Goa 365's English News Bulletin. I'm Maithili and these are the headlines. IMD Goa is on yellow alert from 2nd June until the 4th. Thunder showers likely over the next few days with monsoons around the corner. Parts of Kankona see sudden uptick in dengue cases. Over 20 reported in Gaodongrem. Health Department dispatches teams to take preventive measures. Donald Trump becomes first former US president to be convicted of a crime, likely to face jail time. And now for the news in detail. Parts of Kankona have seen a sudden uptick in dengue cases over the past few days, with nearly 20 cases being reported from Gaodongrem alone. In light of the development, the Health Department has deputed a team to visit these areas and take preventive measures. Here's Devidas Gaonkar with more details. सध्या आता गरमेचे टेम्परेचर वाढत चल्ला जाल्यार दुसऱ्या वटेन काणकोण तालुक्यातल्या गावडोंगरी पंचायत वाठारांत सुमार 15च्या वयरच डेंग्यू पेशंट मेळिल्ल्यान ह्या गांवांनी आता खळबळ सुरू जाल्या. गेले 8 ते 10 दीस जाले काणकोणातले हेल्थ सेंटराची जी फील्ड ट्रिप करणारी जी टीम आसा ती टीम ह्या गांवांनी सातत्यान व्हिजिट करीत आसा. काल एक एक्सपर्ट्स टीमीन हांगासर व्हिजिट दिली जाल्यार आयजूय तांच्यांनी गांवांनी फॉगिंग सुरू केल्लें आसा. गांवांक जे उदक साचता किंवा सांडपाणी जे साचता ताका लागून मच्छर तयार जाता आनी मच्छर ज्या मनशाक खाता किंवा घास मारता त्या वेळाचेर डेंग्यू हे दुयेंस जाता. आयज डेंग्यूक लागून जे पेशंट जाल्लेले आसा ते काणकोणातल्या हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट घेतात जाल्यार कांय पेशंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत जाल्यार कांय पेशंट बांबोळेक सुद्दां पाविल्ले आसा. सद्याक हो डेंग्यू जावपा फाटलें कारणां कितें आसा ताचेर सद्याक काणकोणच्या फील्ड टीमीन आपल्या पद्दतीन कांय अंदाज काडलेलो आसा. जाल्यार लोकांक तांच्यांनी उदक खंयच्या पद्दतीन साठटा आनी कशा तरेन तें साठिल्लें उदक क्लियर करचें ह्या तरेचो इन्स्ट्रक्शन्स तांच्यांनी आतां गांवांतल्या लोकांकूय दिल्लेले आसा. आनी सद्याक आतां येणाऱ्या काळाक सुद्दां ही जी एक्टिविटी सातत्यान चालूच उरतल्यो, लोकांक अवेरनेस करपाच्यो गजाली चालूच उरतल्यो अशें ताणें सांगलां. आनीक जवळ आता 10 दीस जाले म्हळ्यार जवळ 20-21 तारखेसान आमी हेल्थाची फूल टीम हांगा जवळ 10-12 आमचो स्टाफ हांगा ह्या एरियेक आसा. फर्स्ट थिंग म्हळ्यार हांगा आमकां 20-21 तारखेक आमकां डेंग्यू तेका NS1 पॉझिटिव्ह म्हणटात, म्हळ्यार तो NS1 पॉझिटिव्ह आमकां हांगा मेळ्ळो. आनी ताजे नंतर आमच्या हेल्थाची फूल टीम हांगा आयली, हांगा सर्वे केले. आनी जेन्ना सर्वे करतना आमकां अशें कळून आयलें कितें म्हळ्यार हो डेंग्यू ट्रान्समीट म्हळ्यार तेका येवपाचें कारण कितें. दुसरी एक गजाल म्हळ्यार हांगा लोकांची बारीक घरां चालू आसा. जर घर चालू असल्या कारणान जे लेबरर्स हांगा गांवचे लोक काम करपाक शकना म्हणून ते लेबरर्स जे भायले लेबरर्स सुद्दां हांगा कामार एंगेज आशिल्ले. आनीक दुसरी गजाल म्हळ्यार हांगा प्रत्येकाच्या घराच्या भायर उदकाची बेरलां भरली आसात. आमी जेन्ना तांकां विचारलें जाल्यार उदकाची बेरलां कित्याक तुमकां उदक सप्लाय ना म्हणपाक उदक सप्लाय आसा, पूण आमी जेन्ना आमकां उदक जेन्ना ना जाता त्या टायमार म्हणटा आनीक त्या टायमार म्हणटा आमी हांगच्यान उदक स्टोर करून दवरता आनी तेन्ना म्हणटा आमी त्या बेरलाचें उदक वापरता. आतां उदक वापरलें म्हूण कांय ना, पूण तें उदक द वे ऑफ तेमी जें दवरलें पळय न्ही तातूंत मातशी वयर सकयल मातशें चूक आसा. कित्याक म्हळ्यार तेणें जे बेरल धापला तें बेरल धापला पूण तें ताजे त्या बेरलाचे वयली ती कापयत आसा ती मातशी अर्दकडी भायर सरलेली आसा. साडी धापला पूण ती साडयेची 1-4 बेरल जर बरी करून धापला जाल्यार एक बेरल तेतूंत सारकें धापलेलें ना. सो दीस इज द मेन रिजन. कित्याक डेंग्यू स्प्रेड कसो जाता जेन्ना तेका इन्फेक्टेड कोण तरी मनीस मेळटा तेन्ना ओवरऑल ऑल ओवर जेन्ना वाड्यार जेन्ना जळारां वचत ती जळाराचें प्रमाण जास्त आसता तेन्ना ही जळारां कितें करतात जेन्ना ताका डेंग्यूची जे जळार आसा ते म्हळ्यार एडिस मॉस्किटो तो डे बायटर मॉस्किटो आसा आनी इट इज तो दिसान जेन्ना सूर्य उदेता तसो सूर्य मावळटा ह्या पिरियडा भितर हे डेंग्यूची जळार हे चापता. आनी जेन्ना हे लेबरर्स जे भायले जावं भायलो कोण लोक हांगा आयल्लो बिल्लो आसा जाल्यार हो दिसानच येता तेन्ना हे जळार ऑलरेडी हांगा प्रेजेंट आसलेले आसतले आनी त्या जळारांनी बाबा त्या मनशाक इन्फेक्टेड पर्सनाक इन्फेक्टेड मनशाक चाबून जेन्ना ते जळार जेन्ना स्वता इन्फेक्टेड जाले आनी ताजे नंतर ते जेन्ना नॉर्मल मनशाक हांगा चापपाक लागले तेन्ना हे ट्रान्समीट जाले. हळू करता आमकां जवळ हे 10 दिसां भितर आमकां जिल्टावाडीच वाड्यार आमकां कांय न्ही म्हळ्यार एक 8-9 केसीस मेळ्ळ्यो. आनी दुसरी गजाल पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां हांगा मेळटा नियरबाय जी वाडी आसात त्या वाड्यार मेळपाक लागले.
तेन्ना आमी त्या वाड्यार कशी मेळपाक लागले जाल्यार एक कितें आसा हांगा जिलतावाडी हांगा एक बाबा स्टेशन म्हळ्यार हांगा एक पसरो आसा जावं सायडीन एक आनीक दुकान आसा लोकांचे येवपाचे वचपाचें प्रमाण हांगा चड आसा म्हूण त्या कारणान बाबा हे आमकां वाडले काय कितें अशें बी एक प्रश्न जावपाक शकता पूण तो जरी प्रश्न जरी उरलो तरी आमी लोकां कडेन इतलेंच मागता की लोकांनी ह्या बाबतींत थोडें सिरियसनेस घेवपाक जाय. देविदास गांवकर, सुभाषिश गोवेकर and Bhaktibai Balgi for Goa 365. In Bicholim, locals and the Panchayat are raising urgent concerns about the Sarvan junction. They are demanding the removal of rumble strips which according to them have proven ineffective in reducing the number of incidents and the installation of a speed breaker to prevent accidents at this dangerous spot. Here's our reporter Mahesh Govekar with the full story. स्पीड ब्रेकर तसेच रॉम्बलर्स हे घालप आसता की तातून जी रस्त्यार व्हेकल्स धांवतात तेंच्यांनी आपली स्पीड कमी करपाक जाय पूण तेच्या ऑपोजीट अशें घडटा की ज्या जाग्यार रॉम्बलर्स घातलेले आसता थंयसर सामके स्पिडीन लोक वतात कोणूच रावना थंयसर त्या जाग्यार स्पीड ब्रेकर आयले जाल्यार लोक रावतले अशी खुबश्या लोकांचें म्हणणें आसा. फाटीं बिचोले मिटींग जाली तेन्ना सरपंचांनी उलयल्लें की तेंच्यांनी सरवणा जे जंक्शन आसा थंयसर खुबश्या जाग्यांचेर रॉम्बलर्स घातलेले आसा. रॉम्बलर्स इतले ठीक घातल्या की लोक थंयसर पडटात आनी खुबशे एक्सिडेंटूय जाल्लेले आसा. स्पीड ब्रेकर घालप एक स्पीड कमी करपा खातीर पूण जे रॉम्बलर्स घातला तातूंत मोठ्या प्रमाणान एक्सिडेंटाचें प्रमाण हांगा वाडलेलें आसा आनी मेन रोड आसल्या कारणान सामके स्पिडीन गाडयो हांगा वतात. रॉम्बलर्साचेर कोणूच रावना आपल्या स्पिडीन ते वतात आनी जंक्शन आसा तशेंच खुबशे एक्सिडेंट हांगा पयलीं जाल्ले त्या खातीर हांगा रॉम्बलर्स घातले पूण लोकांची मागणी आसली की ते स्पीड ब्रेकर येवचे एकूच स्पीड ब्रेकराचेर तरी लोक रावतले पूण तशें जावंक ना. रॉम्बलर्स घातले 5-6 कडेन आनी ते सामके ठीक घातले तातूंत थळावे जे सायडीक लोक रावता रस्त्याच्या तांकां बी रातचो खुबसो आवाज येता आनी गाडयो ज्यो वता मेन रोड आसल्या कारणान हेवी ट्रॅफीक हांगाच्यान फ्लो जाता ते कमी जावपाक जाय. तेंच्यांनी मागणी केल्या की हेर रॉम्बलर्स काडून थंयसर स्पीड ब्रेकर घालचे परत. तशें बिचोले आसले बिचोले हालींच जे रॉम्बलर्स आसले ते काडून थंय स्पीड ब्रेकर घातलेलो आसा पूण हे जे सरवण जंक्शन आसा साखळी बिचोले रोड थंयसर आतां रॉम्बलर्स घातले ते काडून परत स्पीड ब्रेकर घालचे अशें लोकांची मागणी जाल्लेली आसा कित्याक तर खुबशे एक्सिडेंट जाले आनी जी मिटींग जाली डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या हातीन बिचोले थंयसरूच सरपंचान मागणी केली तेंच्यांनी मागलेलें फक्त स्पीड ब्रेकर पूण गव्हर्मेंटान हांगा रॉम्बलर्स घातले ते बेगींतल्या बेगीन काडचे अशें तेंचें म्हणणें आसा. बिचोली साखळेच्या मदीं सरवण म्हणून आसा थंय रॉम्बलर्स घातलेलो आसा ते 2 व्हिलरीक 4 व्हिलरीक घातक आसा आनी कितेंय जावं शकता प्रकार व्हडलो जावं शकता कोण 2 व्हिलर फास्ट येता थंय पडटा कोणाक कितें जाता कोण इंजर्ड जाता. हांव कितें म्हणटा की रॉम्बलर्स घालपाचे आनी बरे 1-2 स्पीड ब्रेक घालपाचे अशी म्हाजी मागणी आसा गव्हर्मेंटा कडेन. The issue had also been raised during a public meeting. Listen. बस स्टॉप त्याच्या आयल्यान न्हू प्रत्येक फावटी एक्सिडेंट जातालो दिवाळी कडेन सुद्दां असो एक एक्सिडेंट जावन तेजे सोमते हात पाय बँड सोमतेच मोडले आनी जो कोण मनीस पडला तो काय मेळोंक ना अशी घटना घडल्या ताका लागून स्पीड ब्रेकर आमी मागयले पण आमी इतले रॉम्बलर्स घालूंक सांगूंक नासले. हांवें सुद्दां इन्स्पेक्शन येयलें तेन्ना सांगलेलें की रॉम्बलर्स जर स्टार्टींग घालतात तुमी खंय सरवण बस स्टॉप जाल्यार फुडें स्पीड ब्रेकर घाल पण आता हो स्पीड ब्रेकर कसो घातला की कोणाच्या दारान घातला तेका रातचो आयकपाक सुद्दां त्रास जाता. हांवें सुद्दां सांगलें. Mahesh Govekar, Subhashish Govekar and Sangeeta Oli for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. Donald Trump became the first former US president ever convicted of a crime after a New York jury found him guilty on all charges in his hush money case, months before an election that could see him yet return to the White House. The jury found him guilty on each of the 34 counts of falsifying business records to hide a payment meant to silence porn star Stormy Daniels. He could in theory be sentenced to 4 years behind bars for each count, but is more likely to receive probation. Trump most likely faces probation because he is a first-time convict who was released without bail and is now a felon. A historic and startling first in a country where presidents are frequently described as the most powerful man in the world. The 12-member jury deliberated for more than 11 hours over 2 days before announcing verdict.
Trump also faces federal and state charges of conspiring to overturn the results of the 2020 elections, also for hoarding secret documents after leaving the White House. He was convicted of falsifying business records to reimburse his lawyer, Michael Cohen, for a $130,000 payment to Daniels on the eve of the 2016 election. Trump has denied any sexual encounter with Stormy Daniels. An appeal is all but certain, but could take months to complete. Trump is not barred from continuing his battle to unseat President Joe Biden in November, even in the unlikely event he goes to prison. Should he win the presidency, he will not be able to pardon himself. Only the governor can clear his name. Sangeeta Oli for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. IMD says light showers are very likely until the 2nd, but after that until the 4th we are on yellow alert. The forecasters say thunder showers with cloud to ground lightning are possible on these days. Make sure that you're indoors or at least in a well sheltered space in case of a storm. Now more on what's in store on Saturday. We have another erratic forecast for the weekend. Cloudy skies with sunny spells and a chance of rain, says the Met. Citizens really need to be prepared for it all on Saturday. In the afternoon, highs are expected to touch 36 in most areas. But because of the increase in humidity, ambient temperatures will be in the low 40s. This comes with the risk of heat stroke and dehydration, so make sure you're drinking plenty of water to beat the heat. Not much respite is expected in the night. IMD is saying lows are likely to settle around 29, unless of course it rains in your area, in which case the actual value will be a few degrees lower. But if it doesn't, be ready to be sweating it out. IMD issues yellow alert on 2nd, 3rd June. Thunder showers, lightning likely. Light showers forecast until 6th. Maximum and minimum temperatures on Saturday 36 degrees Celsius and 29 degrees Celsius respectively. Foggy conditions expected early Saturday morning. Early morning commuters warned to stay alert. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.